भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्यावरवी ती गर्भेस जाली. नमान मोरयेक कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो. आनी आमचे मध्ये जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आंबा पासोत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्याव ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्तांच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. सकाळीच्या वेळार आमच्या दोळ्यांनी दंब्या दिव्या अर्गा आमकां रसल्या देवा आमकां रसल्या सुम्या त्या सोडवंदरा की त्या वर्तो मोग धाणे सोदला जरमाय चित्त तटीवान वर्ष सासरी मोगा हांवें तुजो मोग केला. सासरी मोगा हांवें तुजो मोग केला. सांडल्यार कोणें हांव तुका सांडचो तसलो देव न्हय. विसरल्यार कोणें हांव तुका विसरचो तसलो धनी न्हय. हांव तुका साकोर म्हणिना हांव तुका इश्ट म्हणटा. तूं साकोर न्हय. तूं म्हजो इश्ट जावन आसा. तूं म्हजो इश्ट जावन आसा. सकाळीच्या वेळार ताच्या मोगाचो अनुभव आसो बी करया. ताच्या मोगाचो अनुभव ताच्या मोगाचो अनुभव ताच्या मोगाचो अनुभव वैसुम्या वैसुम्याची वैसुम्याची स्वरूप तुझी वाट हांव दाखयता. विस्वास म्हजे दवर. विश्वास मोचे तोर पुता मोच्या बेविश्वासी जायना का. घे आत्मसो स्वरूप तुझी वाट हांव दाखयता. मोगाळ बापा तुका आज आमी अर्घा दिता बापा. तुजो विस्वासी मोग सकाळीच्या वेळार आमचेर तूं दाखयते आसाय बापा. दाखयते आसाय बापा. कोणेंय सांडल्यार तूं आमकां सांडचो तसलो न्हय बापा. ते सकाळीच्या वेळार खंय बेसराय घेवन आयचो दीस आराम करून वता आसतना तुजे उतार म्हणटा की जरमायक 31 वर्सरी सासणीक मोगान हांवें तुजो मोग केला. सासणीक मोगान हांवें तुजो मोग केला. वैसुम्या सासणीक मोगान
तुवें म्हजो मोग केलाय. कोणेंय सांडल्यार तूं म्हाका सांगता तसलो धनी नाय. म्हजें नांव तुज्या हाताच्या तळट्याचेर तुवें कांतयलाय. तुजो विस्वासी मोग, तुजो विस्वासी मोग म्हजें तूं दाखयतें आसाय, दाखयतें आसाय, दाखयतें आसाय. परतून म्हणया विस्वास म्हजेर दवर म्हणून ह्या उतराचे पातळी दवर. आमचो विस्वास सुमेचे दवरया सकाळच्या वेळार. म्हज्या पुता बेविस्वासी जायनाका. वैसम्याचे सून घे हात म्हजो आयचे दिसा. सोलोंक तूं शीक. तुका वाट आज हांव तुका दाखयता. हांव वाट सत आनी जिवीत जावन आसा. तुज्या जिविताची वाट हांव जावन आसा. विश्वास जे धोर पुता म्हज्या बेविस्वासी जायनाका. घे हात तुजो सोलोंक तूं शीक. वाट हांव दाखयता. बेविस्वासी जायनाका. बेविस्वासी जायनाका. कित्याक हांव वाट सत आनी जिवीत जावन आसा. एकडी वाच्या जर्माय चॅप्टर 31 वर्स 3 आमकां अशें म्हणटा. पयस्तांव सर्वेस्पर ताका दिश्टी पडलो. सासणीक मोगान हांवें तुजो मोग केला देखून हांव तुका म्हजो विस्वासी मोग आजुनी दाखयता. आज हे गायनान आयकले आमी बेविस्वासी जायनाका. घे हात म्हजो आनी सोलोंक तूं शीक. कित्याक सासणीक मोगान हांवें तुजो मोग केला. सासणीक मोगान आमी हर एक दिसा आयकता म्हज्या मोगाचें न्हू. म्हज्या मोग देव जावन आसा मोग. देव जावन आसा मोग. त्या खातीर म्हणटा की विस्वास म्हजेर दवर पुता म्हज्या. बेविस्वासी जायनाका. बेविस्वासी जायनाका. म्हजेर दवर विस्वास. आज आमी 24 वरां कितलो वेळ आमकां रचल्या देवाचेर विस्वास दवरता आसा. एक घडी आमकां उतार अशें म्हणटा की बोआप्रभाची उतार आज अशें म्हणटा की पळया प्रवर्ब चॅप्टर 23 वर्स 26 मांडण्याच्या पुस्तकांत 23 वर 20 आनी 6 एकडी वाच्या. प्रत्येकदा प्रवर्ब चॅप्टर 23 वर्स 26 आमकां अशें म्हणटा की म्हज्या पुता म्हज्या पुता म्हज्या पुता म्हज्या पुता तुझे काळीज म्हाका दी. तुझे काळीज आज म्हाका दी. फर्स्ट पॉइंट ह्या बुधवाराच्या दिसा तुझे काळीज म्हाका दी. तुझे काळीज म्हाका दी. मुखार तुझे दोळे तुझे दोळे म्हज्या वाटांचेर तुझे लायलेले दोळे म्हजे वाटांचेर म्हज्या वाटेचेर लायलेले आसूं. लायलेले आसूं दी. प्रत्येक तर म्हणटा पळया म्हज्या पुता प्रत्येक तुझे काळीज म्हाका दी आनी तुझे दोळे म्हज्या वाटेचेर लायलेले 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 आसूं दी. इतले सेंटेन्स आज पुरो म्हाका आनी तुका. एकडें वाचच्या जुवा प्रमाणे शिकवार्ता 28 वळ 12 जॉन चॅप्टर 8 वर्स 12 अशें आमकां म्हणटा की जेजू परत्यान तांचे लागीं उलोवन जेजून म्हणालो परत्यान तांचे लागीं अशें म्हणा लागलो की हांव संवसाराचो हांव उसवाड. संवसाराचो उसवाड. म्हजो पाटलाव करता म्हजो तो पाटलाव करता तो काळोखान सलसना. काळोखान बिलकुल सलसना. हांव संवसाराचो उसवाड. हांगा म्हणटा की म्हज्या पुता तुझे काळीज म्हाका दी. तुझे काळीज म्हाका दी. आज तुझे काळीज म्हाका जाय. प्रत्येक तरा मॅथ्यू 6:21 जंय तुझे दिर्वे आसा थंय तुझे काळीज आसना जावं दी. आज आमी सांपण पडल्या देवाच्या मोगाच्या सकयल पडल्या. पळया आमचे काळीज आमचे मोग ह्या संवसारांत तें सांपळून आसा. आमी कितलें म्हणटा ना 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 हांव देवाचो मोग करता. देवा लागीं आसा हांव मागणें करता. पळया म्हज्या मोगाचें न्हू एक घडी आमचे काळीज आज कितले आमी जेजूक दिला. पळया आमची मोन आमी कितले आमच्या सुम्याक दिला. एकडी उडास करे आमच्या मोगाचें न्हू चिंतून पळया. आमी ओन्ली उसारता मात्र म्हज्या मोगाचें न्हू
आमचे काळीस मन भलत्याच कडे आसा, भलत्याच कडे. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू आशिर्वाद मागून घेता आसतना ती स्वीकार करूं आमच्यान जायना. देव 100% मागतना आशिर्वाद देवयता. मॅथ्यू 7:7 मागा आनी तुमी घेतला. जॉन 14:14 मागा आनी तुमी घेतला. म्हज्या नांवान वॉट एवर तुमी मागता ते तुमकां मेळटलें म्हूण जेजून बसयला. जेन्ना बेसांव देंवन येता आसतना आमी आनी वस्तूचेर आमचे काळीस मन आमी थारयला जावं फ्रो, थारयला जावं फ्रो म्हणजे मोगाचेर कितल्याय पोटी आमचे मायंड चंचल जावन आसता, चंचल जावन आसता. म्हाका उडास आसा, हांव फाटल्या दिसांनी सिंधुदुर्गा डायसिसांत रिट्रीट दिवन वता आसतना एक 80 वर्सांच्यान चड उतारला भयण. ती त्या सुवातेर मागण्याक आयला उतार प्रायची. पाटी भगवान आसा तिची सारके सोळोकी जायना तितले आसा. दान पुराय गेल्यात. तिने मुसांतले उतार कितें जाणा तुमी? म्हाका वाचूंक येना, हांव अनपड. तोंडां सारकें उरलेलें तेणें समजना. हांव अनपड, म्हाका वाचूंक येना. ब्रदर एक उतार उडास आसा, तेणें सारकें उरलेलें समजना. ती म्हणटा की Psalm 46:7 दळबराचो सर्वेस्पर म्हज्या सांगात आसा. तिणें सांगलें आयकना सारकें म्हणा ती तोतले आता जाल्यार ती म्हणटा दळबराचो सर्वेस्पर म्हजे सवय आसा. हांव 82, 83 दळबर सर्वेस्पर म्हजे सवय आसा. हे रितीन गायला कित्याक म्हणल्यार देवाची उतार म्हजे सांगात आसा, देवाची संगत म्हजी सांगात आसा, देवाची पदवी म्हजे सांगात आसा. 82, 83 इयर्सची भयण पयस तो रितीन गायला आनी तिच्या तोंडांतले उतार बायबल कोटेशन. तिचे काळीस सोम्या लेगी 1 आसा, सोम्या लेगी 1 आसा. ते आमी गायन गायले विस्वास म्हजे दवर म्हज्या पुता, बेविस्वासी जायनाका, बेविस्वासी जायनाका. लिमिटेड टाइम देवाच्या मोगात थंय सांपडून रावं नाका. तुजे टाइम फॉर एवर सोम्या लेगी पळोवंक वचरो. आज जण एकल्यांक हे उतार म्हणटा पळया प्रोवर्ब चॅप्टर 23 वर्स 26 म्हणटा की म्हज्या पुता तुझे काळीज म्हाका दे. आज आमची काळजां फापसला. आमच्या काळजांत आज जायते दूख आसा. आमची काळजां भलत्या सुवातेर आमी दिल्या. म्हज्या मोगाचें जावं फ्रो पयशाच्या फाटल्यान, जावं फ्रो कोर्ट केसीच्या फाटल्यान, जावं फ्रो जाग्याच्या फाटल्यान, जावं फ्रो खंयच्याय संवसाराची अटॅचमेंट मोगा फाटल्यान, जावं फ्रो आज केदां हे पुटी मोबायलान मेसेजी आसता आनी केदां रिप्लाय करची, जावं फ्रो कितलो वेळ हांव फोनार टांगता तितलो उलोव, जावं फ्रो म्हज्या मोगाचेर आमचे काळीज आज आमी संवसारांत दिला. आज जेजू म्हणटा तुजें काळीज म्हाका दिताय गी कित्याक तुज्या काळजान हांव रावोंक आशेता. तुज्या काळजान हांव रावोंक आशेता, तुजे उलोवंक आशेता. आज तुजे ते संबंध दवरूंक आशेता. एक घडी ह्या म्हज्या मोगाचेर जॉन चॅप्टर 10 वर्स 10 11 उतार आमकां अशें म्हणटा की हांव आयला बरोवन वखदाच्या मापान जिवीत दिवंक. हांव तुका ओन्ली 25% न्ही, हांव बरोवन वखदाच्या मापान जिवीत दिवच्या खातीर आयला. त्या खातीर पेद्रू जेजूच्या उतराचेर पातळ जाळ सोडली. कित्याक म्हणल्यार ताच्या पयलें ताणें ताच्या मोतीचेर पातयेवन, ताच्या सक्तेचेर पातयेवन, जावं फ्रो त्या काळजाचेर डिझायर अत्रेगाचेर पातयेवन सगळी रात तेणें जाळ ओडली. एकच एक मासली म्हणूना. ताची मोत म्हणा लागली की थंय जाळ सोडला थंय मासली आसा. हाचे पयलीं तुका मासली मेळ्ळा, थंय जाळ सोडली थंय मासली म्हणूना. ताची मोत म्हणा लागली की हांगा जाळ सोडली वयस जाल्यार हांगा मासली मेळटा, थंय मेळना. ताचे काळीज म्हणटा की आज सगळी रात तूं जाळ सोड तूं मासली मेळटा. ना मेळूंक ना. म्हज्या मोगाचेर जेन्ना थकोन येवन सगळी जाळींत आसली कसरो काण जाळ फोल्ड करता आसतना जेजू पेद्रूच्या दोणीर बसलो आनी थंय ताणें शुभ वार्ता परगटणी करूंक सुरू केलें. जिविताचे उतार जेजूच्या तोंडांतल्यान भायर सरूंक सुरू जालें. प्रत्येक तरान मार्ताचे आनी मोरयेचे कडेन जेजू गेल्ल्या वेळार जेजूच्या तोंडांतल्यान भायर सरली जिविताची उतरां मोरयेच्या काळजांत भितर रिगली. मोरी शांत जेजू लागीं बसली, शांत जेजू लागीं बसली. मार्तान कंप्लेंट करूंक लागल्या वेळार जेजू म्हणटा की तिणें बरो वांटो वेंचून घेतला, तो कोणाचेरच विंगड करूंक जायना. पेद्रू बरो वांटो जेजूक वेंचून घेतलो, जेजूक वेंचून घेतलो. सगळे जाळ फोल्ड करता आसतना कान
जेजूच्या उतराचेर असले. पेद्रूचो सगळे जेजूचे उतार आयकल्लो पेद्रू पवित्र आत्म्यान भरलो. जेजू म्हणटा की तुजी दोन गूढ उदका लागीं व्हर. पेद्रू कांय म्हणना, एकच म्हणटा की सगळी रात हांव कश्टालां, कित्याक तेन्ना तूं नातलोय म्हज्या जिवितांत. तुजे उतार कितें म्हणून कळीत नातले. तुजे उतार आसा सासणी जिविताचे. आता इतलो मुर्शीर हे लोकांन आयकत आसतना हांवें ते उतार आयकला. सुम्या, त्या उतरात जीव आसा, त्या उतरात सकत आसा. सगळे रात कांयच मेळना. आता तूं म्हज्या दोणेर आसाय. म्हाका आजच्या भाव भयणानो, आमच्या जिवितांत जेजू आसलो वय जाल्यार कितेंच उणें ना. आमच्या कुटुंबात जेजू आसलो वय जाल्यार तूं सल्वाने. आमच्या जिवितांत जेजू आसलो वय जाल्यार केदें एवढं वदाळ मारूं दी, कांय जावचें ना. म्हज्या मोगाचेर पेद्रू कितें म्हणटा, सुम्या, सगळी रात हांव कश्टालो. तुज्या उतराचेर पातयेवन हांव जाळ सोडटा. तुज्या उतराचेर पातयेवन हांव जाळ सोडटा. कित्याक तुवें कितें उरलेलें हांवें आयकलां. म्हज्या मोगाचेर पेद्रून सर ह्या उतरा पातयेला वय जाल्यार हांवें आनी तुवें कितल्या दिसा पातयेवचें? 1 म्हयन्या खातीर गी, 10 दिसां खातीर गी, 2 म्हयन्या खातीर गी. कितलें आमचें भितर परिवर्तन जालें आमचें जिवीत. म्हज्या मोगाचेर हांव तुमकां घडीत सांगता. एका 26 वर्साच्या तरणाट्यान दिल्ली आपल्या जिविताची साक्षी. हांव 3 वर्सां भोव अपुर्बायेन मागणें आयकतलो. म्हाका बरें लागतालें मागणें. कित्याक म्हज्या मम्मी डॅडीन ल्हान तर म्हाका केरसिमटा व्हेला. सारकें आयका, म्हज्या मम्मीन ल्हान तर म्हाका केरसिमटा व्हेला. म्हाका मागणें अपुर्बायेचें लागतलें. जाल्यार म्हज्या भितर जेजू अजापाक करता म्हणलो भरोसो नातलो. कित्याक संवसारांत तो अशें जियेता, ते तशें जियेता. ताणी पुरो मागणें करूनच ग्रेस्त जाला की मागणें करिना जाय कांय दिना की देव. मागणें केला मात्र दिता की ताणी मागणें केला की आज तो थंय आसा, हाणें मागणें केला की तो हांगा आसा. हे म्हज्या मोती कश्यान आसलें. 26 वर्सां म्हजी उतारली. म्हज्या जिवितांत खंयचे अंतर पावो म्हाका जावना. खंयचे अंतर, कित्याक आमच्या जिवितांत जायते बरें अशें थोडे बरें देवसर घालता. कित्याक म्हणल्यार पळय, तो मागणें करिनातलो आज इतले ग्रेस काय नासा. पुरो मागणें केल्यार मेळटा म्हण न्ही. कित्याक म्हणल्यार कित्याक तो कितेंय करता, खंय वचून पावता. जायत्यो देवसर आमकां गुंडयता. ह्या तरणाट्या जिवितांत सेम आसलें. एक दीस तो मागणें आयकत आसतना ताच्या मोतीन एक सवाल आयले. एक मोती वायज आयकल. तरणाट्या, सगळे 26 वर्सां म्हळ्यार हे फाटली 4 वर्सां तुज्या जिवितांत ओन्ली तूं सवालां जियेते आसाय. जावं फुरो म्हजे उतार तूं आयकते आसाय, जावं फुरो तूं मागणें करते आसाय, थोडो वेळ बायबल वाचते आसाय. तुजें काळीज कोणाक दिलाय? एकच पॉयंट ते काळजाक ते लागले. परिवर्तन जावंक एकच उतार पुरो म्हज्या मोगाचेर. पेद्रूक एकच उतार मेळ्ळें. खंयचें जावन आसा? गूंड उदका लागीं तुजी दोड व्हर आनी थंय तुजी जाळ सोड. सडनली पेद्रू म्हणून सगळी रात हांव कश्टालो. तुज्या उतराचेर हांव पातयेता. मोगाचेर सोम्याच्या उतराचेर आज तूं पातयेते वयस जाल्यार तुजी तालेंत कांय काम करची ना. त्या सुवातेर तुजी जाणवाय, जावं फुरो तुजे धाट्टमुटाय, जावं फुरो आनी कितें यूज ना. ओन्ली देवाच्या उतराचेर पातयेवन जर आज भावार्थान जियेते तुजो सगळो फुडार जेजू बांदून व्हरता. नाजाल्यार कितें जाता म्हणल्यार तुजी मोत खंय व्हरता त्या सुवातेर तूं येते. जावं फुरो तुजी मोत खंय शिकयता त्या सुवातेर वचून सांपडटाय. म्हज्या मोगाचेर त्या दिसा हो तरणाटो शांत बसतो. शांत एक दीस न्ही, 3 दिसां शांत एका सुवातेर तो बसलो आनी म्हणा लागलो की उलय सोम्या उलय. तरणाट्यान वडिलांक हर एका दिसा देवाचो ताळो आयकूंक आमची काळजां उक्ते दवरया. नाजाल्यार आमची मोत म्हणल्या सुवातेर आमी धांवता. आमची कूड म्हणल्या सुवातेर आमी धांवता. आमची विकनेस भितर डिझायर कितें आसा, कितें आमकां वंदवणी भितर आसा ते म्हणल्या सुवातेर आमी धांवते आसा. मागीर आमी पश्चाताप करता आनी रडटा. आनी कित्याक देवान म्हाका अशेंच दवरला म्हणून मागीर आमी पस्ताताव. त्या खातीर आतांच
देवाचो ताळो आमी आयकून घेवया. 3 दीस हो भुरगो शांत एका सुवातेर बसलो, कंप्लिटली चेंज जालो. गुंडायेन धांवन ताणें बायबल वाचूंक सुरू केलें. देवाच्या सत्तेचेर ताणें भरवंस दवरलो आनी म्हणालो की सोम्या, तूं खंय व्हर, कितेंय कर, तुज्या उतराचेर आसतना पातळी दवरता. म्हज्या मोगाचेर 4 वर्सां ताच्या जिवितान कितें घडोवंक ना. 7 दिसां भितर तें जिवीत जेजून बदलिलें. मात्र न्ही, अनेक अंतरान पावून जेजून उदरगते पावयले. म्हज्या कित्याक टेस्टिमोनी हांव तुमच्या मुखार दवरता म्हणल्यार आमचो बरवसो, आमचो भावार्थ म्हज्या मोगाचेर आमी आमचें काळीज कोणाक दिता. आज आमचें जिवीत आमी कोणाक दिता आसा. ह्या संवसाराचे दिरव्याक की, ह्या संवसाराच्या भुलोण्याक की, ह्या संवसाराच्या वायट सत्तेक की, ह्या संवसाराची गंमत काय की, त्या खातीर उतार म्हणटा गे, म्हज्या पुता तुजें काळीज आज म्हाका दी. म्हज्या वाटेचेर आज तुजी नदर लावन राव. तुजो फुडार खिणा भितर हांव बांदून हाडटालो. प्रत्येक तरां पेद्रूक म्हणालो की गूण उदका लागीं तुजी तोंड व्हर. सगळो वेळ जेजूच्या तोंडांतल्या बायसरची उतरां आयकल्लो पेद्रू पवित्र आत्म्यान भरलो आनी म्हणालो की तुज्या उतराचेर हांव पातयेवन ही झाड सोडटा. तरणाट्यानू सांगा, सोम्या, तुज्या उतराचेर पातयेवन आस्तर म्हजो फुडार बांदूंक सुरू करता. म्हजी सूख जाला बक्षीचें, म्हजी सूख जाला. रिपेंट करा, बरो गुस्सा चया आनी आस्तान भावार्थान मागूंक सुरू करा. सोडा आमची जाणवाय, सोडया आमचे तालेंता. देवाक खिणा भितर तुका वयर व्हरून कळीत आसा. जुजे खंय आसल्या जुजेक फरावाच्या कारभारी कर सोडले. म्हज्या मोगाचेर आमच्या जिवितांत आज एक फुडारपण देवाक दिवंक असाध्य म्हणलें कितेंच ना. त्या खातीर आज आमचे काळीज जेजूक दिवंक आमी तयार जावया. आमेन. दोळे आमचे धांपया घडी, हात आमच्या काळजांत दवरया. परतून तेच कांताळे म्हणया, विश्वास म्हजे दवर पुता म्हज्या, बेविश्वासी आसता जायनाका. आज घे म्हजो हात, चलोंक तुवें शिकोवंक जाय. तुवें चलोंक शिकोवंक जाय. जेजूचो हात घेया आनी चलोंक शिका. आमी कितले वर्स कॅरिस्मेटीक आसा म्हणल्यार इम्पॉर्टंट न्ही, कितले मागणी करता म्हणल्यार इम्पॉर्टंट न्ही. हर एक दिसा जेजूचो हात घेवन आमी चलया. जेजूचो हात घेवन आमी चलया. जेजूचो हात घेवन आमी चलया. बेविश्वासी जायनाका. विश्वास मुझे पुता म्हज्या, बेविश्वासी जायनाका. घे हात म्हजो, चलोंक तूं शिक. वाट हांव दाखयता. वगाड बापा, सकाळीच्या वेळार तुझे उतार आज आमी आयकल्या. बापा, बापा, आज तुजो हात आमी पळोवंक शकता. बापा, तोच हात आज आमकां सांबाळून दी. बापा, हांव भायर भितर वता आसतना म्हजें काळीज, म्हजें मौन, म्हजें जिवीत संपूर्ण आज हांव तुका दिता. बापा, बापा, तुज्या पुता जेजूच्या रक्तान आज आमकां निताळ कर. बापा, सगळ्या बंदगणितान बंदर आमकां सोडय. बापा, बापा, तुजो ताळो आयकून आज प्रत्येक तरां तुज्या वाटेन चलोवंक आमकां कृपा बळ सकत लाभय. आयसीयूत आसल्या, व्हेंटिलेटर आसल्या, मरणाच्या ताणेर आसल्या, लास्ट स्टेजीर आसल्या, आज कश्टांतल्या कोणाचें ऑपरेशन आसा, चंचल जाला, जीव काडूची घडी घडी चिन्ह येते आसा. आज तर भुरग्यांची एग्जाम, आज कॉलेज स्टुडंटाची एग्जाम. सोम्या तुज्या पवित्र आत्म्यान तांकां भर. धावेची एग्जाम तुज्या दैवी शक्तीन तूं तांकां भर. सगळ्या वायटांतां, सगळ्या भानगणितां, सगळ्या बंदरांतां सोडय. सोम्या ती भायर भितर वता आसतना जाण एकल्या आदार दी, बळ दी, कृपा दी म्हणून तुज्या परतन मागता. आमेन. मोगाचें न्हू, एनोस केल्ल्या प्रमाणे विशेष ते तुमकां सांगता की 13, 14, 15 तारखेर म्हणजे ओपन आउटरीच जावन सांगा. आणि 3 दिसा पिडेस्तांत विशेष मागणे, कॅन्सर पिडेस्तांक घेवन या.
कोण हँडिकॅप्ट आसा इवन सगळी हांगा वेवस्था आसतली. सगळ्या पिडेस्तांनो बॉम्बे शहरांत आसल्या सगळ्या पिडेस्तांनो येया. पिडेस्तां खातीर मोकळो जागो आसतलो. सांजे 13 तारखेर 4 ते 10 वरां पर्यंत, 14 तारखेर 4 ते 10 वरां पर्यंत, 15 तारखेर 4:30 ते 10 वरां पर्यंत सगळ्या पिडेस्तां म्हणजे मोगाच्या न्हू हायवेच्या लागींच आसा. वेस्टर्न हायवेच्या लागींच इगर्ज आसा. बसां घेवन येतल्या हायवेर बसां रावया. हायवे तर भितर गेट आसा. तुमकां अवकाश लागीं आसा. त्या खातीर परतून म्हणटा की हांव कित्याक व्हेकल्स घेवन येतल्यांक पार्किंग आमच्या लागीं ना. तशेंच म्हज्या मोगाच्या न्हू प्रत्येक तरान 15 तारखेर दनपार 1:30 ते 4 वरां पर्यंत विशेष कोंकणी कन्वेन्शन सगळ्या बॉम्बे शहरांत असल्या कोंकणी उलयतल्या भाव भयणांनो 1:30 ते 4 विशेष पेकोणीचे मागणे, विशेष आराधन आनी मिसाचे बलिदान आसतलें. फादर जोसेफ एडट, फादर मॅथ्यू इलेवेंगल, प्रशस्त आमचो बिशप बार्तोल बरेट्टो आनी फादर नॅन्सल सल्दाना इतर याजक आसतले. 13 तारखेर सकाळी 9:30 ते 1 वरां प्रत्येक तरान सगळे लिडर्स को ग्रुप टीम खंयचेय भाशेचे जावं दी ताणी येवन आनी तूं जॉयन जावेत. रजिस्ट्रेशना डायरेक्टली येवेत. जावं डॉक्टर्स नर्सां आसल्यार तुमी येया. 14 तारखेर याजकांक आनी धर्म भयण्याक रिट्रीट सकाळी 9:30 ते 1 वरां पर्यंत. 15 तारखेर सगळ्या तुमच्या तरणाट्या 10व्या क्लासींतल्यान काजार जाल्ल्या सगळ्या तरणाट्या 9:30 ते 1 वरां पर्यंत गॉस्पल बँड फादर जोसेफ एडट, फादर मॅथ्यू इलेवेंगल इतर याजक आसतले. धाडा तुमच्या तरणाट्या 10व्या क्लासींतल्यान डायरेक्टली काजार जाल्ल्या सगळ्या तरण उत्तेजन दिया. देव तुमकां व्हरते आशिर्वादान बेसन भरूं दी आनी कंटिन्यू एक डिवायन मर्सी आमच्या खातीर मागा. परतून मेळ्ळे दनपारां 2:45 ते 4 o'clock म्हणचे कंटिन्यू मागण्यात आनी भाग घेवया. आमेन. 4 टेस्टमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण गोंयांतावन आपली साक्स दिवंक आशिता. ती म्हणटा तिका मेन्स्ट्रुएशन समा जायन येतलें. त्या देखून तिने डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन धाडलें आनी थंयसर दिल्लें देवाचें उतार ती कळनासतना रिपीट करनासली आनी सकाळीं 2 पारां सांजेच्या मागण्यान ती भाग घेतली. आनी आतां तिचें मेन्स्ट्रुएशन सायकल सोमा आसा आनी तिका परत भलायकी पाटी मेळ्ळ्या म्हूण ती देवाक आज काळसांतावन अर्गां दिता. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण कारवारतावन आपली साक्स दिवंक आशिता. तिणें एग्जामान बरे मार्क्स काडून पास जावच्या पासून डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी थंयसर तिका मेळिल्लें देवाचें उतार ती कळनासतना मागोन आसली. तशींच मागण्यान भाग घेतली आनी तिका आतां बरे मार्क्स मेळ्ळा आनी बरे रिजल्ट फावो केल्ल्या देवाक ती काळसांतावन अर्गां दिता. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली साक्स दिवंक आशिता. ती म्हणटा तिच्या वनयेक काळजांत ब्लॉक आसलें आनी तिचें कंडिशन मस्त सिरियस आसलें. त्या वेळार तांणी डिवायन मर्सी टिमाक कनेक्ट करून थंयसर दिल्लें देवाचें उतार ती कळनासतना मागोन आसली. ताचे उपरांत तांणी हॉस्पिटलाक वचून चॅकअप करून पळयतना रिपोर्ट नॉर्मल आयिल्ल्याक आज ती काळसांतावन देवाक अर्गां दितात. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण कारवारतावन आपली साक्स दिवंक आशिता. तिणें तिच्या सिव्हिल इंजिनियरींग एग्जामान बरे मार्क्स मेळोवंक डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घाल्लें आनी थंयसर दिल्लें देवाचें उतार ती कळनासतना मागोन आसली आनी तिका बरे मार्क्स फावो जावन बरे रिजल्ट मेळ्ळ्या खातीर ती देवाक आज काळसांतावन अर्गां दिता.